बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. शांती तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मोगाचनो आयतरच्या या बगीदिसा सोम्याचे पवित्र बलिदान बिठोंगु आम्ही संगता जमल्याव. आयची देवस्तुती जेजू क्रिस्त आमच्या जीवितचे सर्वस्व. आम्ही तचे पासून जीवन उलो दिता. दिसपडत्या जिवितांत संसारी संतीक आम्ही लब्ध थांव आणि सोम्यासो आणि ताच्या उतरासो उडास उराणा. पूण आम्ही सोम्याची जावन जिवंक आसा. आमचे जिवीत सोम्याक समर्पण दिव्या. ह्या मिसाक सोमिताच्या उतरान आणि कुडी रक्तान हजार जाता. आम्ही ताका भवर्थान वळखुया. सोम्या पासोत आणि ताच्या स्वर्थे प्रमाणे जिवंक पवित्र आत्म्याचो आदार आणि कृपा ह्या वेळार मागिया. आज आमचो नवो गोवळी अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पावल सल्डाना आपले पहिले मिसाचे बलिदान या कथेद्रलान भेटयता. आम्ही फिरगज कुटुंबा सवें स्वागत म्हणता. सर्वेस्पर देव ताका बऱ्या भलायकेन भरूं सांगतास आपल्या गोवळीपणाचे मिसांव बऱ्या रितीन करूंक आपल्या कुर्पेचे बेसांव ताचेर वतूं म्हूण मागिया. सांगतास आमच्या कथेद्रलाच्या 450 वर्साच्या जुबलेवा बाबतीत हाती घेतली सर कार्य देवाच्या आशीर्वादांनी फळा बरी जावन दी म्हणून या मिसाच्या बलिदान वेळार मागिया. देवाच्या मंदिरांत भितर सरता असताना आमच्या काळजांत कितेंगी एक दुसरोच अनुभव. काजराच्या हॉलांत गेल्ले बरी वय तर संस्कृतीक जाग्याक गेल्ले बरी न्हय, हांगासर देववस्ती करता. तबेरनकलांत ख्रिस्त आसा आनी पवित्र सभेच्या हर एका सांद्याच्या काळजांत जेजू वस्ती करता हे चिंता दर भितर सरता. तशें आसतना वस्सो सोमी आमचें सर्वस्व आनी तो कसली जिणी आमकां मुखार आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता ती आयची वासपां आमकां सांगतात. ह्या सोम्याक आमी आयकुया. आमच्या काळीजांनी मौन ताका उगडया आनी तो संदेश जिवंक ताची कृपा मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेंपण वळखून पदकांचें बोक्साणें मागया. सांगता म्हणया, हांव पाची सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पदकां बोक्सून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. Yes.
प्रार्थुया देवा सर्वोस्तुंच्या रसणारानी सांभाळणारा आमचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुझी सेवा करून तुझे बोक्साणे जोडून काम काम फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट सलयता ससनाच्या ससना इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेश्वरा देवान मुझो खान उगडला आणि हांव उपराटूंक ना हांव पाटी सोरूंक ना म्हाका मरतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे काड व्हरतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले केण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सर्वेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड पात्रा भशेन घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा म्हाका न्हीद करून दिता तो लगीन्स आसा तर म्हजे कोण फिर्याद करीत आमी सांगता सदरे मुखार वसोया म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं पळया सर्वेश्वर देव म्हज्या आधाराक येता हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारायत देवाचें उतार हें दुबळ्या दंड
जागो बच्चा पत्र अंतले वसाप मुझा बावा भैनीनो अपना के बवर्त असा मुंतलो एक मुनीस असा मुन चिंतिया पूर्ण तो बोरो कर्म आदर ना जल्यार ताका ते कित्या उपकारता तसलो बवर्त ताका बचाव करूंक सोदतलो गे कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपोट तो ग्रास नासतना उपवाशी पडल्यांत म्हूण चिंतया तुमचे मदें एकलो तुमकां बरें मागता उबेचें कितेंय आंगार घाला आनी पोट भरून जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगूंक तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार तें कित्याक उपकारता बावर्ताची गजाली तशीत बावर्ता सवें बऱ्यो कर्ण्यो आसल्या शिवाय तो बावर्त जीव नासलो म्हण तरी पूण कोणीय एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक बावर्त आसा आनी एकल्याक बऱ्यो कर्ण्यो आसात त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो कर्ण्यो दाखोवन म्हाका बावर्त आसा म्हूण हांव रुजू करतां पूण तूं कसल्योच बऱ्यो कर्ण्यो नासतना तुका बावर्त आसा म्हूण तूं रुजू कर दाखय देवाचें उतर हें सर्वेस परो तुमचे सोवे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजू आपल्या शिशां सांगाता सेजारेया फिलिपी नांवाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळ्ळ्यांक भायर सरन गेलो वाटेर आसतना आपल्या शिशां लागीं ताणें विचारलें हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा तांणी ताका जाप दिली थोडे तूं स्नानदातार सुवा म्हणटात हेर थोडे तूं येलिया म्हणटात आनी हेर तूं प्रवाद्या मदलो एकलो म्हणटात तवळ जेजू तांकां विचारी पूण तूं न्ही हांव कोण म्हणटात पेद्रून ताका साप दिवन म्हणे तूं क्रिस्त ते द्वाप ना विशांत कोणाकी तांणी सांगिना ये म्हणून जेसून तांकां कठीण ताकीद दिली आनी आतां मनशा पुतान कस्त सोसची मतबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका तिरस्कार करची ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उरची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेस्टावंक लागलो पूण तो पाटी सरन आपल्या शिसा मुखार पेद्रूक बेस्टावन म्हणालो म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय मनीस चिंता तशें तूं चिंताय उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता आपोवन तो म्हणालो कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता जाल्यार
तो आपणाक स्वीकार करूं आपलो खुरीस उखलून घेऊ आणि म्हज्या पाटल्यान येऊ. जो कोण आपलो जीव वांसोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासोतो आणि सुवार्ते पासोतो होगडायता तो आपलो जीव निसायकी वाटायता. देवाचे उतर हे मोगाच्या भावां भयणीनो, सुरू दांडो दर्सो जाल्ल्यान थोडे पटी दांडो हालत जाल्यार या हांव इल्लो हाल्लो जाल्यार सोसून वरा. आमकां कोणीय मनशांनी संदेश धाडटना SMS जावं पुरो या वॉट्सॅपाचेर मॅसेज ताचें नांव घालिना जाल्यार फाटी आमी बरयता हू इज दीस म्हणून. आनी त्या मनशान ताचें नांव धाडी जायस आनी आपणाची वळख आमकां भोव संक्षिप्त रिप्तीन सांगल्यार मात्र ताचो संदेश आमकां बरो लागता. नांव नासतना संदेश धाडटा म्हाका मस्तो आयला त्या दिसान. आनी हे संदेश ताचो अर्थ सारको आमच्या काळजाक वसना मतीक नाटवना. जेजूच्या काळार तशेंच खंडीत जावन हो एक राब्बी प्रावादी ह्या मनीस परगट उलोवचो तांच्या मैदानांनी तांच्या सिनोगोगांनी उलयत आसतना लोकांनी विचारलें जावेत कोण हो कितें सांगूंक आशेता अशें म्हणून विचारलें मात्र न्ही आमी कितें आयक जाका हाचे तावन आमकां कितें लाभ आमी कितें आमचो वेळ हाच्या संगता पाड करी जायी वा ताचें मिसांव आनी आमच्या कामाक कितें ताळ पडटा असलीं सवालां उदेवचीं खंडीत जावन जोगतीं आनी सारकीं. आनी हेजो वांजेल पळयशात जाल्यार जेजून येदळूच जेरुजाल्याची वाट धरलें घडीत हो मार्काचो 8वो अध्याय 8व्या अध्यायांत 9व्या अध्यायांत आनी 10व्या अध्यायांत 3 पावटी जेजू आपणाचे कश्ट आपूण सोंसचो पाशांव सांगूंक खुशी व्हरता. 3 पावटी आयचें ताणें सांगिल्लें पयले पावटी आनी ताचें सिट्युएशन वा ताचें कॉन्टेक्स्ट वा ताचें पाठ थळ हें आसा सेजारिया फिलिप्पी त्या जाग्यार तें पुरातन टेंपल आशिल्ले कडेन आनी उदकाच्यो झरी आशिल्ले कडेन जेजून शिसांक आपोवन व्हेल्लें आनी विचारलें लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा. लोकां मदें येदळूस तेदळां मास मिडिया नातली जाल्यार तोंडांतावन तोंडाक खबरो गेल्ल्योच हो नजरेचो जेजू हो सुतऱ्याचो पूत मोरयेचो पूत पूण हाका अजापां करची सकत आसा. आनी सांगची संगत सादारण मनशाच्या जाणवायची न्ही खंय तावन येयल्या हाका देखून शिस म्हणटात लोक हांव कोण म्हण म्हणटा तुजो हांव बावतिस्त तूं जेरेमिया वा प्रावाद्या पैकी एकलो जो हांव बावतिस्ताक हेरोदीन जिवीश मारलो परत जिवान जाला म्हणून हेरोदूस म्हणटालो. जेरेमियाक देवाची आर्क पेट ताणें लिपोवन दवरली खंयसर आसा की म्हण कळीत आसलें भौशा देवाची आर्क पेट परत सोदून काडच्याक जेरेमिया आयला अशें चिंतालें थोडे. आनी प्रावाद्यां पैकी एकलो म्हणजे मोयजेन सांगून दिलें म्हजे तसलो एक प्रावादी देव तुमचे मदें उपजयतलो म्हणून.
आणि देखून भविष्या मोहिजन सांगलो त्याच्या परजमधलो हो प्रवादी जायत गाई तांचे आलोचन. लोकांमध्ये त्या काळार विंगड विंगड पंगड असले, फारिसेव, सदुसेव, कुमरांचे मठवासी आणि इतर लोक, साधो लोक. हर एकल्यामध्ये एक एक तराची चिंता. देवान बसयल्लो सोडवणदार खंयच्या रितीचो आसतलो? कोण म्हणटाले तो दाविदाच्या घराण्याचो देखून रायाळ वस्तुरान येसून येतलो, रायाळ अधिकाराचो दांडो घेवन येतलो. हेर कोण म्हणटाले, फारिसेवांत आसले म्हणटाले, तो देवाचे उपदेश पाळणं हेरांची पाळून शिकयतलो मात्र न्ही, ह्या देवाच्या उतराच्या बळान आम्ही अधिकार चलोवंक सोदतले. तिसरे झेलट्स वा देश प्रेमी आसले, ते म्हणटाले देवळांतून सुरू कर न रोमागरांक नास करी जे जाल्यार धांवडाचे जाल्यार आमकां एकलो बळादीक राजकीय फुडारी जाय, तसलो मेसिया क्रिस्त आमकां जाय आनी तो आयला जाय जाय. आतां गुपित कुमरांचे मठवासी ते म्हणटाले आमकां एक महायाजकात असलो, श्रेश्ठ याजकात असलो आनी रायाळ अधिकार असो, दोनी बर्सीक असो एक प्रवत मसिया जाय. कित्याक म्हळ्यार जेरुजलेमांत आतां आसचे श्रेश्ठ याजक कोठे, पयशे दिवन श्रेश्ठ याजक कोण मोलाक येवचे, पातकी असल्या पातक्यांनी आमचें बलिदान भेटोवचें सारकें न्ही, आमकां नीज बलिदान भेटोवचो एकलो जाय. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, लोकांची आशा कितली पूण देवाची आशा खंयची? देव कसल्या धाडूंक सोदता? जेजू विचारता तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात, आनी सकटांच्या नांवान म्हणल्या बरें पेद्रू म्हणटा तूं जावन आसाय क्रिस्त. मातेवाच्या वांजेलान जाल्यार तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी की सड सोडोवन सांगलें ताणें, तूं क्रिस्त केवल ह्या संवसारचो न्ही, तूं क्रिस्त थंय तावन देवन आयिल्लो. जेजू खुशी जाली ताची जाप पळोवन. पूण इल्लेश्या वेळान जेजून हांव कसलो क्रिस्त गी म्हणून विवर्सिताना देवाच्या खुशे प्रमाणे लोकांच्या चिंतपा प्रमाणे न्ही, पोरण्या सोल्ल्याचो उल्लेख करून आयचें पयलें वचप. तातूंत चार तसलीं कांतारां आसात इजायाच्या ग्रंथांत. चाळीसांनी दोन अध्याय तावन सुरू कर, चाळीसांनी णव, पन्नास, पन्नासांनी दोन, तीन, अशें चार कांतार आसात देवाच्या सेवका विशयांत. एका फाटल्यान एक कश्ट सोसचो, आपणाकच बलिदान करचो, बलिद करूंक मारूंक वरच्या शेळये बरी पदकाचें फारीकपण दिवचो, तरी पूण देवान उंच उबारचे तसलो एकलो क्रिस्त येता म्हणून देवान इजाया मारिफात सांगून दिल्लें. आयचें कंतार पयलें वचपाचें, हांवें तिसरें कंतार. आनी तातूंत आमी आयकलें कसलें सक्कड कश्ट ताका सोसूंक मेळटलें गी म्हणून, ताचे काड ओडटले, ताका तिंपी उडयतले, ताका मारतले, तरी पूण तो मात्र अचल कसलेंच खंयच्याच बेश्टावण्याक भागोवचें तसलो न्हय. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, पेद्रूक असलें आयकूंक नाका जाल्लें. ताचें चिंताप जेजूच्या शर्मा मारिफात रुपीत जावना, ताचें चिंताप लोकांच्या चिंतपा प्रमाणे रुपीत जाल्लें. देखून तो म्हणटा तशें तुका गडना जावन सोमया म्हणल्यार जेजू ताका म्हणटा म्हजे सरशिलो पयस सरसयताना. ह्या संवसाराच्या चिंतपान सांगता घालन जर तर आमी जेजूक उलो मारीन जाल्यार आमकांय जेजू म्हणटालो म्हजे सरशिलो पयस सरसयताना. खोटो तूं एम कोणाचेर अधिकार आसचो, पूण देवाच्या राजाचेर तुका अधिकार ना. कुर्साची सावी मात्र देवाचें राज उक्तें करूंक शकता. मुगाच्या भावनेन भयणीनो, कुर्साची सावी, कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताची जाणवाय आनी ताची घटाय, ते मात्र आमकां सर्गींच्या राजांत वचोंक वाट कर दिता म्हणलें आयच्या वांजेलाचो आनी आयच्या पयल्या वचपाचो सारांश. आनी ह्या क्रिस्ताक, कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक आमी कशें समाज समृतीन पळोवन भावाबरी पळोवन आमचे की फुडें गेल्ले ह्या मलगड्या भावाची देख घेवन जिये जय गे म्हणून हेच्या दुसऱ्या वासापी सांगता जॉकोबाच्या वांजेलान. भावार्थाच्यो करण्यो आनी बऱ्यो करण्यो, भावार्थ आनी बऱ्यो करण्यो सांगाता वचोंक जाय. तर क्रिस्त आमचो कुर्सायल्लो क्रिस्त जेजू क्रिस्त ताच्या त्या प्रतिरुपाक आमचें रूप निरंतरी बदलावण जावंक जेजू आमकां आजुलो दिता. देखून निरंतरी आमी सोमयाचो वांजेल वासी जाय.
दिसपोटें आता यूट्यूब आसा हमारे कोंकणीन गल्लो वांजल तुमच्या घरांत त्या फिल्माच्या पदा बदलाक त्या यूट्यूबांतले क्रिस्तोसो वांजल बसलो तो निरंतर वाळुनी मातेवा प्रमाणे मार्कू लूक जुआव आनी वाचपां समेत आसात भोव बऱ्या रितीन ही आमच्या कोंकणी भाशेंत केल्यांत आनी ती आमच्या घरांत जर तर ताचो आवाज आयकत त्या देवाच्या उतरासो कुरसायल्ल्या क्रिस्ताक आमचे रुपणें करून घेवन त्या रुपण्या बरी नीज रुपणें आमी देवाचें जातले आनी समेच्या घरांत रिगोवंक सोदतले सर कुर्साची सावी आमकां दार ताचें उक्तें करून दी म्हणून आमी मागया हमसो बाबर तो सारिया सतमंता देवा आमचो बाबार्थ आमी उसारलो ह्या बाबार्था सांगात बऱ्यो कर्ण्यो जाय म्हणून सांजा कोबान आमकां सांगलां तसल्यो बऱ्यो कर्ण्यो करूंक देवाचो आदार मागया आमचे जबाब बाबा आमचे मागणे आयक मोगाळा बाबा पुवी सभेच्या सर मणयारांक राखणी सांबाळ तांणी तुजेर बाबार्थ तिरकन जियोंक आनी सगळे देव परजेक बाबार्थी जिवीत जियोंक प्रेरण जायशे कर म्हूण मागता आमचो देश आनी राज्य चलोवच्या सर सरकारी आनी राजकीय मुखेल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर तांणी सता नितीन सर्वांच्या बरेपणाक पसत वावर करूंक तांकां आदार लाभय म्हूण मागता सर पिडेस्तांनी आनी थरावळ कश्टांत संपडल्ल्यांनी आपलो दिसपोटो खुरीस क्रिस्तच्या मोगा खातीर स्विकार करूंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता मिसांव गांवांनी वावर करच्या सर मिशनरींक तूं राख आनी सांबाळ तांच्या बाबार्थी जिवीत आमकां सर लोकांक तुजे सशी हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता आमचो नवळी नवो गवळी आदीक मनादीक दोतोर पिटर पावल सल्डाना बापाक आपल्या गवळीपणाचें मिसांव बऱ्या रितीन करूंक ताजी मोदूच वाडाय ह्या दियेसीजींत तांणी हाती घेवची हर एक मिसांव फळा बरी कर म्हूण मागता आमच्या जुबले वर्सा संदर्भी हाती घेवची सर योजना तुज्या पांयांत तळी समर्पिता आमी सर एक फिरकस कुटुंब जावन वावरूंक माया मोगान जियोन हे जुबलेवाचें वरस फळाभरीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या स्वंत गरजां खातीर मागया प्रत्येक जाण आमच्या निवृत्त जाल्ल्या गवळी बापा बसत निरंतरी मागण्याचो आदार आमचो ताका दिव्या आनी ह्या कातेद्राल फिरगजे पासत हांगाच्या लोकांक अदीक चड मोगान आनी मनान आमी सांबाळून हांगा तावन सगळ्या दियेसींत बरेपण प्रसन्न मागया सगळींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुवें आमच्या काळजांत मागण्याची रूस गेलाय अत्रेक गेलाय आमच्यो गरजो मागण्या मारिफत तुका आमी सांगता आमकां गरज आसचें तूं दया कर आनी जें कितें आमचें तें उणेंपण आसा तें तूं भरती कर
तुझो जिये तैं रज वट सलीता है ससना चा ससना के हाँ मुझा भाव भयणीनो तुमचे आणि मुझे हे बलिदान सर पदवीदार देवा बापा मानतात असले जा म्हणून मागात सर्वेस परमच्या मोगाळ बापा दयन आमची मागणी ऐक आणि आमची देणी मानून घे आणि आम्ही जण एकल्यान तुझ्या मानाक केल्ली भेटवणी समेज तांचे सोडवणे उपकाराशी कर हे आम्ही मागता आमच्या समया जेजूचे नावी सर्वे स्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो आमची काळ जाऊ बारुया सर्वे स्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया वर्षामी करू फाऊ
सर्वे स्तोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदरानी सस्नाचा देवा सर्व काळी आणि सर्व तेंज जो ख्रिस्त आमच्या सम्यावरवी आम्ही तुका दिनवासून फावो हो काय दोन्ही किसो आणि आमच्या फायद्यासो आपल्या आपस्काच्या गुटावरवी अजपाचे अजाप ताणे केले पातकांतली आणि मरणांतली सोडून आमकां हो वर्तमान फावो केलो विंसून काढलेली कुळी आजकी राजकुळ पवित्र राष्ट्र आणि तुझी काशा परजा आम्ही जाऊन पावल्या सर्व तई आता आम्ही तुझी कर्तृत्वां परगट करता की त्या काळोखांतले भायर काढून तुझ्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय देखून आता देव तुका बराबर आणि सर्गींच्या सरदळ बरां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता करोस तुम पवित्र आणि तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले स्कुशेन कष्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें घास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचें पसोत आणि समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करार बावट तसो गुटू परगटूया जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फुगो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेला आम्हा समेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता Remember, Lord, your church is spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Peter Paul, our Bishop, and all the clergy. Jivan Padasa Barwan Sadaran Melan Tiam Chabam Vidinchi Kakutkar.
तांका आणि तुझे इष्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुझे परजळीत मुखामळ पडन फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता. अंकवार बरे देवाचे माय सांगाती भगवान जुजे ते सपती भगवान धर्मदूता भगवान जुजेवास आणि मरिया बवाडी आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शास्त्रच्या सुखानमका वांटोली तांच्या सांगता तुझी महिमा गाव गमका फोव कर. येजू ख्रिस्त तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक कोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या सोडणाऱ्याची आज आम्हा अंदरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. सरेस्परा सर वाईटांतली आमका निवार दया करून या जिवितान सवस्थाय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडणाऱ्या येशू ख्रिस्ताचे येणे पूर्वशानत्रेक केल्यांक आमकां तुझ्या उदार काकुळटीन सर पदकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय. समियान येशू ख्रिस्त तुवें तुज्या धर्मता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समेची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेली आम्ही सुभागी
प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूचे मांस रगत आम्ही आतां घेतला, या सर्गीच्या देण्याचो गुण आमच्या आत्म्यान तशें कुडींत आम्ही भोगीसो कर। अशें आमचें जिवीत न्हय बगार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडप तूं असो या आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो। सोमेचे नाव सदैव जाव। सोमेचे नावी आमचो आदार। सर पदवेदार कणवळ्यान आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालू आनी सोडवण दिवपी जाणवायची वळख तुमकां फावो करू। वावरतेचे शिकवणेन तो तुमकां पोसू आनी बऱ्या करण्यांनी पिरायान वाडोवंक तुमकां कृपा दी। शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तो सुमोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोन वरू। आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी सदां आसो। वसोन या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। विनंती करता आमच्या मगाळ बिगाळ बापांनी नव्या गवळी बापाक तशेंच हांगा दयाखान सगळ्यांनी उबे रावून तांकां स्वागत करचो। तशेंच आमचे मदीं आसा पापाल प्रतिनिधी आमचो विगार जनरल फिरगेजीचो पीएसचो गवळी परिशदेचो कार्यदर्शी एम पी नरोना तशेंच फिरगेज गवळी परिशदेचो कार्यदर्शी माने सी जे सायमन तांकां वेदीचेर आपूण तांणी बसका घेवन विनंती करता। दयाकर सकडांनी बसचे। काल रुजायच्या मैदानाचे स्वरूप बदलले। म्हज्या काळजा सारखे गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायान आनी शाणेपणान भरतले। जेरेमिया प्रवादीची उतरां ही। आमच्या दिसीक एक नवो गवळी देवान फावो केला। कालच्या दिसा मजबूत माटो सोबीत सुंदर वेदी स्वरूपस्स बदल्ले आमचे रुजाचे मैदान। पापाल प्रतिनिधी मॉन्सिंजर झेवियर डी फेर्नांडीस आर्च बिस्प पंचवीसावरणी सड बिस्प पांचशेवरणी सड याजक दर म्हयणी 12,000 सड लोक नवो गवळी बाब पीटर पॉल सल्डाना हांच्या गवळी दिक्षेक साक्षलो। रुजाय फिरगजगारांनी हो संभ्रम काळजा मनान भरलो। सभारांनी स्वयंसेवक जावन सेवा दिली आनी संतोष भोगलो। आज आमच्या इगर्जेन नव्या गवळी बापान गवळीकपणा प्रथम मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी आंतूय आमी भाग घेतलो। व्हत्त आनंद आमकां देव बरें करूं गवळी बापान। तुमी कातद्रालाचे विगार आमचे विगार
तुमकां स्वागत करूं उल्लास पटूं सन्मान करूं आमी हे कार्यक्रम मांडून हाडला हाका तुमकां स्वागत म्हणटा हांव विनंती करता आमच्या कथेदारांचे रेक्टर मनदी बाब जेबी क्रास्ता आनी फुलासो तुलो दिवन तांकां स्वागत करूं With us, Pope's representative, Monsignor Xavier D. Fernandez. We are really honored by your presence, His Excellency. I request our Parish Pastoral Council Vice President, Mr. C.J. Simon, to welcome him to greet him with flowers. We are really, with great reverence and honor, we are welcoming Monsignor Xavier D. Fernandez. आमचे मदें आसा आमच्या फिरगजंत वस्तीकरचो आमचो विगार जराल मॉन्सिनियर डेनिस मॉरस प्रभू तांकां हांव सर्वांतर्फेन स्वागत म्हणटा हांव विनंती करता डीएसच्या गोवळी परिसचो कार्यदर्शी मानेस एमपी नरोन्नान तांकां फुलांचो जल्म दिवन स्वागत करूं स्वागत हांव करता ह्या कार्यक्रमाचे मुखेलपण घेतिल्ल्या आमचे विगार आमचो विगार मनदी जेबी क्रास्ता कालच्या कार्यक्रमाचो मेन कॉर्डिनेटर जावन कार्यक्रम यशस्वी तरान जावंक ते प्रमुख कारण जावन आसात फादर तुमकां अभिनंदन आनी धन्यवाद हांव पटयतां हांव विनंती करता आमचो याजक बाब मनदी विक्टर तांणी हांगासर येवन तांकां फुलां दिवन धन्यवाद पटोवन अभिनंदन पटोवन फिरगस गोळ देशच्या गोवळी परिषदेचो कार्यदर्शी हांगासर आसा मानेस एमपी नरोन्ना आमच्या विगारा बराबर ताणें कॉर्डिनेटर जावन जबाबदारी वयसिल्या आनी कार्यक्रम योजीत करूंक रुपीत आनी कार्यगत करूंक ताणें मिनत काडल्या तांकांय स्वागत हांव विनंती करता बाब रॉकी फर्नांडिसन तांकां फुलांचो बुक्को दिवन स्वागत करूं फिरगस गोवळी परिषदेचो उपाध्यक्ष माने सीजे सायमन तुमकां हांव स्वागत म्हणटा तशेंच हांगा हजार आशिल्ल्या इतर फिरगजेतान तशेंच इतर संस्थेतान सभार याजक आयल्यात हेर फिरगजेतान सभार लोक आयला आमचो लोक आसा तुमकां सर्वांक हांव स्वागत म्हणटा आतां आतां हांव उलो दिता मनदीप बाब जेबी क्रास्तन आनी अभिनंदनाची उल्लासांची उतरां उलोवंक आदीक मनदीप पित्व पावस सल्डाना मंगलोर जेसीचे धर्माध्यक्ष आज तुमी तुमचें पयलें मीस हांगाचे आमचे डीएससीचे गोवळी जावन हांगासर तुमी भेटयलें हे कथेद्रालांत तुमी हे भेटोवंक मुखार सरल्यात ह्या संदर्भ तुमचो प्रथम जावन उपकार भावडताना हांगासर आसा तुमचे अधिकृत बसका हे कथेद्रा चेर हे तुमचे आनी हांगासर पावन सकाळी रोजारमायाच्या आदारान तुमच्या सगळ्या वावरांक ती तुमकां सांबाळून दी म्हणोनी प्रथम जावन हांव मागणें करता आनी तुमकां हांव बरें मागता गोवळी बाप कितें हांव फिरगजेचें सहायक विगार जावन बळये मिलार आनी विटलांत तांणी सभा भेटयली आमच्या जप्प सेमिनरींत सहा रेक्टर जावन रोमांत वंसले शिकाप जोडून उपरांत विजिटींग प्रोफेसर जावन मंगळूर सेमिनरींत शिकाप दिवन आनी रजर आयल्या वेळार फिरगजांनी आपयलेल्या वेळार ते सेवा दिवन उर्बानियो युनिवर्सिटींत प्राध्यापक जावन आनी आमचे कालच्या दिसा तुमकां मंगळूर दिसचे गोवळी जावन नेमाक केल्लें गडीत आमकां
आमच्या मतींत भोव सोबीत रितीन चित्रण आसा आनी ह्या खातीर आज तुमकां भोव बरें मागता. आयची सगळ पेपरां तुमच्या विशयांत व्हगलीक उसारतात. चुरूक आनी बुदवंत कोंकणी तुळू कन्नडा इंग्लीश इटालियन भाशेंत तुमी लोकांच्या मनां वय केल्यान तुमचो ध्येय आसा ताचे महिमेंत महिमेवंत कृपेची स्तुती करूं. टू द प्रेज ऑफ हिज ग्लोरियस ग्रेस पवित्र सभा समुदाय ते मेटांक काडीचे गवळी समुदाय कुशीन मेटां वचोंक जाय. ते दोळ पर्यंत तुमचें चिंताप आमकां हें चिंताप तुमकां आमकां निजाय की तुमचें तें आकर्शीत करता आनी पवित्र सभा रुता करच्यांत आमकां धैर्य दिता आनी बळ दिता. तुमच्या ह्या नव्या चिंतांत नव्या ध्येयांत प्रकृतीची सभाय प्रकृतीचो मोग देवाचो आनी मनशांचो मोग मरियेचो आनी जेजूच्या पवित्र काळजाचो मोग मिसळून आसा म्हणलें आमकां व्हड संतोश भोगता. गोवळी बापानो रुजाय फिरगज फिरगजेंत 425 कुटुंबां आनी थोडीं कुटुंबां बीग गल्न दुसऱ्या गांवांत गेल्लीं आसात. ती हांगासर ना सुमार 450 कुटुंबां हांगासर आसा म्हणयेत. 1607 लोक हांगासर आसात आनी हांगा 14 वाडे आसात. हांगासर दुबळीं कुटुंबां आसात. कश्टी जिवीताचो व्हड संख्याचो लोकय आसा. तांचे थंय बरें मन आसा सोडदड आसा. याजक असो धर्मीक असो पवी सभेचो तांचे थंय मोग आसा. 450 वर्सां संतांत ह्या वर्सा ऑक्टोबराच्या नोव्हेंबराच्या 15 आनी 18 तारखे पर्यंत हांगासर बाबार्थाक साक्ष म्हणले हे कार्यक्रमी आमी सोलोमची आलोचन केल्या. रोजार मांय आतां आमच्या हर एका घरा वेतयत आसा. आमचे योजना आसात जैलांत आसलेल्यांक सुटका दिवंक आमच्या ह्या जुबलेवाच्या वेळार आमच्या फिरगजांच्या गरजेवंत कुमोग दिवंक आनी भलायके बरी करचे पासत एक मेडिकल एड फंड करचे पासत ही सर योजना ह्या आमच्या 450 वर्सांत आमी घेतलेली आसात. तुमी आमचे अधिकृत गवळी तुमी आमचे विगार तुमी तवळ तवळ आमची भेट करात आनी आमचो हुस्को तुमी तुमच्या मतीन दवरात. ह्या संदर्भी तुमकां आमी सगळी फिरगज कुटुंबांच्या तर्फेन हांगासर जमलेल्या मॉन्सिन्योर झेवियर डी फर्नांडीस पापाल प्रतिनिधीच्या आनी आमच्या विगार जनरलाच्या आनी आमच्या दिएसीच्या गोवळी परिशदेचो कार्यदर्शी आसा ताचे आनी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान तुमकां आतां आमी बरें मागतां. वी वॉन्ट टू एक्सप्रेस अवर स्पेशल थँक्स टू मॉन्सिन्योर झेवियर डी फर्नांडीस फॉर ग्रेसिंग दीस ओकेजन. थँक यू मॉन्सिन्योर. kindly carry our good prayers and wishes to the nuncio. Thank you. ಈ ಸನ್ಮಾನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮೇಲಿರುವ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಆಗಮಿಸಿದ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಲತೀಫ್ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳಾದ ಫಾದರ್ ಫ್ಲೇವಿಯನ್ ಅವರು ಹೂಗುಚ್ಛ ಕೊಟ್ಟು ಅವರಿಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸಲು ವಿನಂತಿಸ್ತೇನೆ. ನಿಮ್ಮ ಉಪಸ್ಥಿತಿಯು ನಮಗೆ ತುಂಬ ಹರ್ಷವನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿದೆ. ಆ ವಿನಂತಿಗರ್ತ ಮನದಿ ಬಾಬ್ ಜೆ ಬಿಕ್ರಾಸ್ತ ಅಣಿ ನೋವ್ಯಾ ಗೂಳಿ ಬಾಪಾ ಸನ್ಮಾನ್ ಕೊರೋ ಮುಖ್ಯಲ್ ಪೋಣ್ಗೆ ವೇದಿ ರಸಲ ಸರ್ವಾನಿ ಸಹಕಾರ ದಿವಸೋ
Ata abinandana che utra this is the goli parishad sokaryadarshi manes MP noranna hanchetam. Abhinandan, abhinandan, abhinandan. Amcha mogal goli bapa ati manadik Peter Paul Saldanha bapang kityak sagla bharat rashtrant ek sabar santini ek unsla founder asche deses mangalore deses ane asalyaka deses ek mukel pono getelya amcha manade goli bapang ame khalsataun abhinandan pataitaun. Ati grace kai mulare zanwai baladik hater mulare sosne kai parinam kare wakat mulare haso ye vrtte surakshita mulare devacher dorlite patyani ye sar guno amcha gole babang asamun sangong amka vrtto abhiman bakta. Swamiyajisun shikello to vartto upades mog ancha khalsant boron vomtata ani kalcha disa zertala me pulele dalare itlo 12000 jagesa lok sakkade viskorun geta e jonant bukena sat zalar danja tondar haso asat ani zalar sakkadanga mogana putlo undarna sat akre makatto bolon anka bedadale kai ek juice munne anne jige munne sarle kite amnar birmo sartien dalare bolata hasta tondare Ata Vishkaran the Sakota Kayana, when I'm Sanchenki Tamare, the Susne guy, Tio Haso, To Mog, Ani Tani culture the Sadilente, Puile Denche, Bashana, Nizaike, Akrista Lokamode, Musto Hugleke Karandala, and what's up on the Mipulil and the Lare, Tulven Dulele, Ata Novo, Elexello, Goli Bapo, To Tulven Dule at Munono, then what's up a circular zone on the Sele, culture the Sa. Hinduan jagi matu dilo, maplan jagi tang jab bahasan matu dilo, vivid basang matu dilo, sakrange sangata dani kangele tanche zanwai pole tastana, maka kandit bokta mukhya desani Mangalore deshe se, Bharat rashtra matrane antarashtri matare unsla bonda gamche deshe se pautele bunjan kiden sadubauna. Nirgaman pustakaja satra vyadhyayanta dhavyan ikra vakya munta khedala Moije apne haath upar talo khedala Israel parja jiktale khedala to has sakel galtalo amale jiktale kite akmane re magnan bolasa vyakti de sainik tetta jauna selle tere pon magne kelle avlar otte bolasa ane amcha gole bapak otte devacher vishwas ane ya vishwasakala hau kandit borosta udentiche rome zone asle mangalore deses mukhya disani amche loko povitatvaja dhyana phalani borono vishishta ritire magnacha mukantra vartya sthanaka te amcha desese gortale mangalore desese inda 80 vishwentala matra lok sabha sadasyane asle upranta epte matra mla mlc ni kamka uttok bolong melle mukhya disani amcha samajantra amche mukeli sadane sad upjatale tessavar mane arthik paristhiti amcha lokaje unnate pautali amche desis haryaka kshetrani balishtidatali ancha mukel kanakale ani tashansa jaundi ani yancha mukel panakale sarveshwar dev ye desis unsla unsla paundaka paundi ani anka sarveshwar dev balbalaki shanti samadhan santosh sadan sanka labondi munashu makandilni donusmenta varan mukdo dev banagaram anka sad shubhashay pataita Pope's representative, Monsignor Xavier D. Fernandez, has enhanced our joy by their presence here. I request him kindly to come here and felicitate the new bishop by kind words. On behalf of the Apostolic Nuncio in India, His Excellency Gian Battista Di Quattro, it's my honor to be here to accompany you yesterday in the wonderful celebration and today the first Mass of your Excellency.
So first of all, thanks be to God, because God give us a new bishop. So I think it's an opportunity to say together, thanks be to God, because we have a new bishop. Congratulations, Your Excellency. And then in Delhi, I met one of the sisters. She was here many years. So I asked her a word in your language to greet you. But I think during the flight I forgot it. So very sorry. In any case, it's an opportunity to share and maybe today to reply to this gospel. Who is Jesus for us? And Jesus for us is God who give us what we need in the right time. That's it. In this moment of the diocese, you have the bishop in the right time. So we pray and we support your bishop and all of you. The mission of the Apostolic Nunciature in India and around the world is to work together to unity and communion with the Pope and the local church and the local bishops. So thanks be to God, all the best, especially divine health, and congratulations again. Devanam Chadies is a novo holy bab, Hawakela. So Daya Bispazan, Adik Manadik Dottor, Peter Paul Saldanha, and a Kalis Goli Panache Diksha Getlia, Ata, Tanchi Boguna, Tanchis Sandesh, Amchamka Dorche. Bomogal, Father JB, Apostolic Nuncio So Pratinidi, Monsignor Javier de Fernandez, Monsignor Dennis Morris Prabhu, Mr. MP Norona, Upadhyaksha Maus, Vijasaiman, Hani, Ujamogacha, Bhavanani Benino. How many circles must to regal? No matter how top door, here and door, ampan cutter, a close gallon zarar. Maga kite manong ka saath. Fancy dress kar tamanong ka saath. Ya kali mani out zalanga manong ka. Kitle hi pore must to rasundi. Then gal no a close gallon zarar ampan cutter. Then fancy dress tha. Yeklo rai rai al must to ne sonu a close to sollo zarar. Taka kandid zaunu kanknadi one paita punu jar tar lok sollo zalar muklan ani amu lokacha patlan bispu sollo yamustur galna yamusturak sobai ani so earth kalta he ame shivaille nahi vatikanan dilne galna propaganda fiden imudi okuris sagle tanins dan dille bengali sai imnon pun achi sobai ya munshataun nei ya zamyataun mulle swast jar tarache taun jalle zalar au yeklo se tasthana loku hariyari ni polon keto तो ये ना जर तरे हम ची देवपर सा संगता सा जलारे या मुस्ताई के तचंस या गोवली पनाचा उद्याक गना सा माना सा मर्यादा सा नाम सा अनि तचा शब्दांक मौला सा अंतशास्तना मगा आज देवाकर गांधींगजाई पहिले मीस अंगसारे बेटों आणि निमाणे मीसी जिन याचे अंगत बिस मेटो मेलणार पुरो म्हणून हवे मागचे कल्चर दिसा तुम्ही कडली वाउंट कल्चर दिसानी पटला दोन महिना तावून
प्रत्येक जन फॉर द जेबी फॉर द एम एस एम पी आनी उरले दराळ आमचे आसात आमचे कॉर्पोरेटर आसात एकलो कॉर्पोरेटर ह्या सकाळीं सायला हांगासर आनी राजकीय फुडारी आमचे एडमिनिस्ट्रेशन हाचे सकड कारभार चलोवचे ताणी काडिल्ली मिनत वावंट पळयत आसतना कितलीं वरां कितलीं वरांचीं काम हांगासर पडलां म्हणून तुमी लेखा घालूंक कश्ट तरी पूण हें कार्य पळोवन सगळ्यांच्या तोंडार कितलें बरें जालें सगळें वेवस्थीत जालां जाल्यार सबारांच्यो तोपल्यो आनी सबारांची काळजां एकवटल्यांत दुसऱ्या दुसऱ्या वाटेंत हांव एकवटल्यांत आनी हो एकवटाच्या मदेगत आसा हांव न्ही ह्या एकवटाच्या मदेगत आसा ह्या दीस इज सो मे केंद्र जावन आसा जेजू क्रिस्त हांव केवळ थोड्या तेंपाक मात्र ताका प्रतिनिधित्व करता थोड्या वर्सांनी हांव हांगा तावन मायाक जावन वेता आनी एकलो कोण येता पूण ताचो परमनंट केंद्र जावन आसा क्रिस्त बरो गवळी आनी त्या बऱ्या गवळ्याक अदृश्य आसल्या सदृश्य करूंक दिसत्या रुपान दाखोवंक ह्या थोड्या काळाक म्हाका काम दिलां आसता तें करूंक ताच्या नांवान ताचे बरीच जावंक तें दिल्लें मिसांव खंडीत जावन करच्याक तुमी नासतना म्हज्यान जायना देखून प्रत्येक जाण रुजाय फिरगजेची भोव गरजेची कित्याक ही बिस्पाची प्रथम इगर्ज उरल्यो इगर्जूय बिस्पाच्योच तरी पूण हांगासरी प्रथम इगर्ज रोजार माये भेटोवन दिली 450 वर्सांची चरित्रां हांगासर बवर्त गूण रोमला ह्या गूण रोमल्या बवर्तांक फांटे फुटय जाय नवे फांटे फुटय जाय आनी हांगा तावन हेरांनी शिका जाय रुजायन कशें करतात पळयां तशें म्हणा जाय तशें जाल्यार रुजायन कशें करता पळयां म्हणून हांगासर मेळूंक येतात जाल्यार आमकां खंडीत जावन सगळ्या दिसीक ही फिरगस मेलफांक कदेल आसल्यार पावना त्या कदेला कांय मान ना मोल ना कोण बसना जाल्यार एकल्यान बसल्यारय मोल ना तुमी नातल्या देखून आमी सांगात कांय पुणी ह्या दिसेन करी जाय मिस्टर नरोनान सांगलें ताणें सांगिल्लें ताका सादारण एक 40 वर्सां 50 वर्सां जाय कोण ना तरी पूण म्हाका आसची काली 20 सुद्दां आसल्यार वाचल्यार तरी पूण चालन दिवेत आनी हांगासर देवाची महिमा आमी वळखोवन घेवयात देखून तुमी घडल्या वांवटीक देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जाण ह्या दोगांनी गल्ले आनी तांच्या सांगाता इतर सभार आनी दिल्ल्या हाताक हात मेळून दिल्या सगळ्या वांवटीक हांव रुणी आभारी सोम्याक जावं हर्ग आनी होगळाप देवाक जावं स्तुती ताच्या महिमेवंत कृपेची स्तुती करूंक एफेसगारांक बरयल्ल्या पयल्या अध्यायांत 16वें वाक्य आमी करचें हर एक काम ताच्या महिमेक स्तुती जावचें तसलें करूं आमच्या नांवाक न्ही आमकां व्हड मान आनी पाट वा मांड बांदूंक न्ही ताच्या बदलाक सोम्याक जावं होगळाक म्हणून करूं आमी मुखार सजा तुमकां देव बरें करूं मोगाळ गोवळी बापान तुमचे सरळ आनी सोंप्या उतरांनी आमकां रुजाय फिरगस घरांक तुमी बारसो हळूस उबारला खंडी जावन आमी थंयस आनीक थंयस उरतेल्या तुमकां सर्वांच्या तर्फेन हांव धन्यवाद पटयतां ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಲತೀಫ್ ಪೋರ್ಟ್ ವಾರ್ಡಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಅವರು ನೂತನ ಬಿಷಪರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸಲು ಸನ್ಮಾನಿಸಲು ಬಯಸುತ್ತಾರೆ ಪೋರ್ಟ್ ವಾರ್ಡಿನ ಪರವಾಗಿ ಈಗ ಅವರು ಸನ್ಮಾನಿಸಿದ್ದಾರೆ ಮಾನ್ಯ ಅಬ್ದುಲ್ ಲತೀಫ್ ಪೋರ್ಟ್ ವಾರ್ಡಿನ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ हें कार्यक्रम मोटवें तरी इतल्या यशस्वी तरान आनी भोव सोबीत रितीन जालें सहकारशिल्ल्या सर्वांक धन्यवाद दिवं मुखार येता फिरगस गोवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष माननीय सी जे सायमन वेदीर असल्या गोवळी बाब अदीक मनादीक दोतोर पीटर पॉल सल्दाना
papal pratinidhi Monsignor Xavier D. Fernandez, Cathedral so rector Bomanadik Bab J.B. Krasta, Bomanadik Dennis Morris Bab, Desi Jagolik Parishad so karyadarshi Manes MP Norona, ani hazarasilya Sir Yazakang, Dharmik Baini, ani Sir Ruzaicha Mogal Dev Parza, Tumka Parodis Makta. Kalcha disa amcha ruzai igarj maidanar hazara loka samur goli panachi diksha getilya goli bapak shubhashe padeta tani tancha goli panacha sambramache pahile mis hangasar beton amka sarvang santos kela tashens ruzai firgeje tarpen amso sanman tani svikar kela tanka debare karu munta Ani Tanso Vaur, Sampun Kain Kurung, Devaje Ashirwad Magda. Amcha Sangata Asad, Papal Pratinidhi, Monsignor Xavier D. Fernandez, Tanche Hazarpanan, Ami Abhiman Pautau, Ani Tankai, Ami Devarekaru Muntau. Amcha Misache Balidanan Bagetilya, Bomane de Dennis Morasbab, and his Sir Yazankang, Aun Debarekaru Munta. Manes MP Norana, Golik Bapak Abhinandan Patela, Manestin Elizabeth Roach, in a Karyakram Niruan Kela, Tanka Pratek Taran, Danyawad. Hanga Azarascha, Amcha, Golik Bapaja, Golik Bapak, Tumka, Pratek, Danyawad Munta, Tumche, Sompe, Sandesha. Yasandarbar, Aum Upkar Bauta, Kalcha Disa, Barpur Sevadilya, Amcha Firgejicha, Swayam Sevagatso. Hazara Loka Silya, Edia Voda Karekraman, Thani Dili Seva, Meshwanechi. Bara Hazar Lokan Sudasan Virche Kam Title Sulabai Chenei Pun Amcha Swayan Sevakani Sarvan Baryataran Sudarsila Ani Akir Paryant Tanchi Zawabdari Nirvaisila Sodune Shambarani Tis Ruzai Firgas Garani Swayan Sevak Zaun Sevadila Tanka Pratyek Abhinandan Pateta Ani Rozar Maiche Ashirwad Makta Parat Angasilya Sarvan Devarekano Munon Mujhe Don Uttara Akhir Karta Magachano Aiche Ye Mees Tashens Ye Program Sanjar Charvarar Divine World TV Inthu Prasar Zatele Ani Hangasar Asya Ya Sir Madhyam Mitrank And Urilya Paper Sakadang Zalari Aho Amcha Prigijitarpan Danyavad Pateta Atan karyakrama shakre kami pavulyam ruzar mecha gita gater sakdani ube raunche Rosar